म्हापसा 5 ते 8 मार्च मजगती भव्य शिगमोत्सव उत्सवा खातीर तयारी करता। हो उत्सव 5 मार्चाक फोंड्यां सुरू जातलो। उपरांत 6 मार्चाक कळंगूट, 7 मार्चाक पणजी, 8 मार्चाक म्हापसा आणि 18 मार्चाक पेडण्यां सोंपतलो। ह्या उत्सवात राज्यातल्या 19 केंद्रांनी रंगीत फ्लोट परेड जातली। आयोजकांनी पत्रकार परिशदेंतल्यान हे विशीं पुराय म्हायती दिल्या। ह्या 5 तारखेक पयली इनॉग्रेशन जातले। इनॉग्रेशन जातकूच फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन जे ल्हान भुरग्यांचे वर्सा वर्स आमी घडोवन हाडटात ते आनी मागीर डान्स कॉम्पिटिशन जातले पयलो दीस। त्या खातीर फॅन्सी ड्रेसाची जी नांवां जी आसा ती ऑन द स्पॉट टॅक्सी स्टँडार येवचे आनी दिवची। कॅटेगरी वायज एज लिमीट जी आसा वर्सा वर्स खबर आसा सगळ्यांक, हितून येवचे आनी तुमी ऑलरेडी नांवां दिवची पार्टिसिपंट्सांनी। मागीर 6 तारखेक शुक्रारा जे स्वराज्य गोमंतक यांच्यानी मेळोन म्हापसा शिगमोत्सव कमिटी कडेन एक आकाश मिटी हे वसंत कानेटकर लिखीत ऐतिहासीक नाटक जे 7 वरांचेर टॅक्सी स्टँडार जातले। ह्या नाटकाक जो दुसरो दीस आवर्जून सगळ्यांनी येवचे, कारण दोगांनी मेळोन जे बरो एक शिवजयंतीच्या दिसा अभय नाटेकर तेजी टीम हेंच्यांनी मेळोन एक रिक्वेस्ट केल्लो की हे मर्ज करून एक जावचो, कित्याक तो एक दीस मेळटा आनी वर्साक तेंची रॅली आसता आनी मागीर थंय तेंचो लास्ट मेळावो आसता। त्या निमतान एक कितें तरी जावचें आनी शिगमोय येयल्लो आसा, दोनूय मेळोन जावचें म्हणून आमी एक रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करून वांगडा एक म्हापशेकार म्हणून वांगडा मेळोन हे करचो एक हे म्हणून तेंचे कडल्यान एक आकाश मिटी हे नाटक येयल्लेलें आसा, तो जातलो कार्यक्रम। मागीर 7 तारखेक जे आसा ते मुंबयचे सारेगमप श्री मराठी विजेता पार्श्वगायक विश्वजीत बोरवणकर हेचे संगीत रजनी हो कार्यक्रम 7 सुरू जातलो टॅक्सी स्टँडार। गेल्या वर्साय आमी सारेगमप फेम हाडलेलो, ह्या वर्साय आमी घेवन येतात। तशेंच आयतारा जो मेन दीस म्हापशेकारांचो 8 तारखेक 3:30 वाजता सुरवात आमी करतले, फ्लॅग ऑफ करतले आनी परेडीक सुरवात जातलो। शिगम्याचो लास्ट डे जो आवर्जून सगळे जाण म्हापशेकार येतात आनी सगळे म्हापशेचे लोक येतात। मेन हेतून सांगपाचें म्हटल्यार ह्या वर्सा आमी थोडे चेंजीस केल्लेले आसा, कारण टायम पिरियडा खातीर आमी पळयता वयता थंय टायमाचो सारको म्हणजे टायम लेट जाता, लोकूय बेगीन येतात आनी लेट वयचें पडटा। त्या खातीर आमी ह्या वर्सा म्हापशान सिंगल डे आसा आयतार, सो आमी एक ठरयल्लेलें आसा की फाल्यांच्यान 25 तारखेच्यान आमी फॉर्मां आउट करतले। 25 तारीख ते 5 पर्यंत 5 मार्च म्हणजे 25 फेब्रुवारी ते 5 मार्च हो टायम आसतलो फॉर्मां घेवपाक आनी रिटर्न दिवपाक। 5 तारीख पर्यंत आमकां रिटर्न येवपाक जाय फॉर्मां। 3 जाग्यार आमी फॉर्मां दवरतले। एक म्हणजे अलंकार थिएटरा कडेन रमेश वायन स्टोर आसा तेंचे कडेन आसतली। तशेंच दुसरे GB टेक्सटायल्स शॉप नंबर 4 मार्केट नियर गणपतीचो पुस्ता दरवटो आमी म्हणटात म्हापशेचो, थंय बाबा गोंडळकर आसा तेच्या शॉपा कडेन आसतले। आनी तिसरे मोहन काणेकर बिल्डींग यांच्या शॉपांचेर फॉर्मां उपलब्ध आसतली। रोमटामेळ जे आहा तांकां स्पेशली सांगता, कारण लेट जाता म्हणून हो एक कितें तरी उपक्रम आमी करपाचो ठरयल्लो आसा। आणि लास्ट मागीर कितें जाता, प्रेशर येता, कोणाकोणाचे फोन येता आनी ग्रुप घे म्हणून सांगता, पण आमकांय बरें दिसना ग्रुप पावप आनी तांकां भायर मारप, कारण कलाकार हे रस्त्यार देंवता आपली कला सादर करपाक, तांकां खंय तरी दुखोवपाक आमकांय बरें दिसना। सो आमी विचार केलो की पयलींच कितें तरी टर्म्स एंड कंडिशन घालचे जेणे करून कोणाकूच त्रास जावचे ना। सो फाल्यांच्यान 25 तारखेच्यान ह्या 3 जाग्याचेर फॉर्मां आउट जातली। 25 ते 5 मार्च पर्यंत आमकां भरून दिवपाक जाय आनी मागीर 6 तारखेक ऑनलायन ड्रॉ जातलो, तेंचो ग्रुप करून एक ऑनलायन ड्रॉ आमी काडटले आनी तेचे वरसून तुमकां नंबर जे मेळटले तेतून सुरवात जातली। सो 4 स्टार्ट जातलो आमचो सारको 3:30 फ्लॅग ऑफ करून 4 सुरू जातलो। सो जे जर समजा 10 येयले किंवा 12 ग्रुप येयले जाल्यार नंबर वायज तुमकां ऑलरेडी लॉट्स तुमचे मेळटले ऑनलायन। आनी जर पावूंक ना त्या टायमार पयलो ग्रुप गेलो आनी दुसरो ग्रुप पावूंक ना किंवा तिसरो ग्रुप पावूंक ना जाल्यार आमी चवथ्याक डायरेक्ट चान्स दितलो। आनी मुद्दम एक कळकळीची विनंती करता, कोणाचोच प्रेशर हाडचो न्हू, खंयचीच आमची फूल कमिटी खंयचोच पॉलिटिकल प्रेशर किंवा खंयचो प्रेशर घेवचें ना, कारण प्रत्येकाने टायमार येवपाक जाय। त्या खातीर आमी हे कितें तरी योजना परत ह्या वर्सा काडलेली आसा। ह्या वर्सा म्हापसा शिगमोत्सवाक बऱ्या तरेन प्रतिसाद मेळटलो अशें म्हाका दिसता, कित्याक की आयतारा हो एकूच शिगमो म्हापशा आसा आनी खंयसरूच ना, तेन्ना म्हाका दिसता की सगळे चडशे फ्लोट जे गोंयान आसा ते म्हापशान हजर रावतले, तशेंच रोमटामेळाचे हजर रावतले। म्हाका दिसता ह्या वर्सा आमकां भरघोस प्रतिसाद मेळटलो, कालच्या वर्साय आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो। तशेंच हांव मागता सगळे फ्लोट आनी सगळे रोमटामेळ जे गोंयान आसा तेंच्यांनी म्हापशा स्पर्धेक सहभागी जावचे। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।